कविता प्रस्तुत काळाचे सुदास. कवी सुरेश सल्डाना सकलेशपूर. कळीत आसले जेजूको तेदना तरी एक दीस हो म्हाका पराधीन करी. विंसून ताका सोल्लो ताच्या बराबरी, विंसून ताका सोल्लो ताच्या बराबरी. अखेरीक तोसू ताका कुर्सार मारी. आपल्या बोशेन हात घालन केल्यारी बोक्षिलें जेजून तो एक घातकी तरी. पेट्याची शिमटी ती नळयेंत घाल्यारी वांकडीच मुळ्ळ्या बरी. पेट्याची शिमटी ती नळयेंत घाल्यारी वांकडीच मुळ्ळ्या बरी. आबलेशाक लागून जुदास जेजूको विकृत करी. जिने पयनार मेळटात आमकां साबार सुदासा बरी. कळीत आसता आमकां ते घालतीत पाटीक आमच्या सुरी. तरी बोसयतांव तांकां आमच्याच मेजा बोवारी. अखेरीक आमचे नांव विबाडतात ते समाजेरी. अखेरीक आमचे नांव विबाडतात ते समाजेरी. पोटलेल्या तांकां वैरूक लोंचाक सर्वस आमचें तांकां दान करतांव तरी. ओतलेलें दूद पियोन सोरपा बरी, ओतलेलें दूद पियोन सोरपा बरी. आमकांच गुवोळ बोन्स ते मारी. आपणाच्या नांवा खातीर इश्टा घालून चोरी, ताची चिंतपां सर तो नकल करी. इश्टाच्याच तोंडाक पुसून करी, इश्टाच्याच तोंडाक पुसून करी. चिंतात उबोंक वयर अंतरळारी. दीस माजवाल्यार दिसाची वाड माजवानांतल्या बरी. मेजा वयलें केळें काण्ण ताणें कितलें पिल्यात जोडल्यारी. मेजा वयलें केळें काण्ण ताणें कितलें पिल्यात जोडल्यारी. अखेरीक ताणें केल्लें दिसोन येतलें संवसारारी. ताच्या गळ्याकी लापतेली तीच दोरी सुदासा बरी. ताच्या गळ्याकी लापतेली तीच दोरी जुदासा बरी. देव बरें करूं.